वस्तूच्या रक्तामाचा भो सुंदर सोम्या तुझे मंदिर या सुंदर मंदिरात आयल्या मागोन तुझे समोर बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोफे असो हे पवित्र बलिदान देवादीन तेरेजा डिमेलो मुणकूर हिच्या आत्म्या पेटोवचे जावन आसा तशेंच ह्या पवित्र बलिदाना वेळार धन्या देवातावन मेळिल्ल्या स्वरूपकारांक अर्गां दिता लिल्ली नजरेत कोसे सायबीन वाडो देवाक अर्गां दिवंक तशेंच ताची कृपा मागोवंक ह्या पवित्र आल्तारी मुखार भागिवंत कुर्साक समर्पिल्ल्या ह्या देव मंदिरांत आमी हजर आसा देवान आमचेर दया दाखयल्या ह्या घडये म्हणसर सबार तराच्या अनवारांतले प्रत्येक जावन ह्या मारे कारपिडेंतले आमकां निवारला आमच्या कुटुंबाच्यांचेर तांचे आशिर्वादां ताणें वतल्यान त्या पासत अर्गां दिवया तशेंच आमच्या मुखलें जिवीत ताका समर्पिया आमच्या जिविताची हर एक घडी ताच्या हातांत आसा म्हणलें समजून आमच्या जिवितांत गरज आसा ती आशिर्वादां आमकां फावो कर म्हूण ह्या पवित्र बलिदाना वेळार मागया आयचे देवाचे उतार आमकां जेजू क्रिस्ताचे खरे पाटलावदारी जावन धैर्यान जियोंक संवसारी संगतींक संवसारी परिस्थितीक भियेनासतना धैर्यान जियोंक आपोवणें दिता हें आपोवणें स्विकार करून जियोंक जाय आसली कृपा मागया फाटल्या आमच्या जिवितांत सबार फावटी संवसारी संगतींक भियेल्ल्या खातीर संवसारी परिस्थिती चिंतून खरगाल्ल्या खातीर आनी आमच्या सोर अस्कतकाये खातीर सोम्याचें बक्षाणें मागोवन आमकांच ह्या पवित्र बलिदानाक आमी नितळ करया हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत विसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भाग्यवन सदां सांकवार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर ख्रिस्ता काकूत कर ख्रिस्ता काकूत कर सोमिया काकूत कर सोमिया आणि शांती ताच्या इष्टांक संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुझ्या थोर वैभवा पासून आमी तुका वाकणटा सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर तू मापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती
देव बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थूया आमच्या गरजां पासत मागया. सर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा बापा म्हूण तुका उलो मारूंक आमी धैर्य घेता. तुजो पवित्र आत्मो आमकां दिवन तुवें आमकां तुजीं भुरगीं केल्याय. ह्या समुगाच्या आत्म्यान आमचीं काळजां अदीक अदीक बर आनी अशें तुवें बसायलें दायज आमी जोडिशें कर. ह्या आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवो चलयता सासनाच्या सासना. रायाच्या पुस्तकांतले वचप. रात सरचे खातीर एलिया होरेब दोंगरार पावलेल्या वेळार एका बुयारांत भितर सरलो. सर्वेस्परान ताका म्हळें, भायर सर आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव. उपरांत सर्वेस्पर ते वाटेन उतरून गेलो. सर्वेस्परा मुखल्यान एक व्हड बलिश्ट जड वारें मारलें. त्या वाऱ्यान दोंगर फुटयले आनी कडपांचो चुरो गेलो. पूण सर्वेस्पर जड वाऱ्यान नाचलो. जड वाऱ्या उपरांत भुंयकांप जाली. पूण सर्वेस्पर भुंयकांपी नाचलो. भुंयकांपी उपरांत उजो आयलो. पूण सर्वेस्पर उज्यान नाचलो. उज्या उपरांत एक हळू ल्हान आवाज आयकलो. वो आयकतच ताणें दगल्यान आपलें तोंड धांपलें आनी भायर सरून तो बुयारांत भितर सरचे कडेन रावलो. देवाचें उतार हें. तुझी काकूळ आमकां दाखये सोमिया आनी दयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पर कितें सांगता तें हांव आयकतलों. तो आपल्या भक्तांक समाधानाचे उतार सांगता. ताची बेबिरांत आसलेल्यांक ताची कुमोक लागीं आसा. अशें ताची महिमा आमच्या गांवांत वसतली. तुझी काकूळ आमकां दाखये सोमिया आनी दयेन आमची सोडवण कर. मोग आनी विश्वासीपण एकामेकांक भेटता. नीत आनी शांती एकामेकांक धरता. विश्वासीपण भुमींतले उपजाताले. नितीवंतपण सर्गात उन्नत घालतले. तुझी काकूळ आमकां दाखये सोमिया आनी दयेन आमची सोडवण कर. तुझी काकूळ आमकां दाखये सोमिया आनी दयेन आमची सोडवण कर. Alleluia गाऊया सोम्या कसिया ताच्या पवित्र नावान होगळी घोसाऱ्या. Alleluia गाऊया सोम्या कसिया ताच्या पवित्र नावान होगळी घोसाऱ्या. सर्वेस्पराची वाट हांव पळोवंक आसा. ताच्या उतराचेर हांव पात येवन रावतां.
Alleluia गाऊया सम्यक सिया ताच्या पवित्र नावात सगळी कुसार्या Alleluia गाऊया सम्यक सिया ताच्या पवित्र नावात सगळी कुसार्या सर्वेस्व तुमचे सोफे असो सामातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता उपरांत जेजून शिसांक दोणीर सडाशे आनी आपणा फुडें पलतडी वसाशे ताकीद दिवन लोकांक दान सोडलें लोकांक दान जातस तो एकलोच मागणें करूंक म्हूण दोंगरा गेलो काळोख पडटना थंय तो एकलोच आसलो हेणें 2 थडी तावन सुमार पयस पावल्ली पूण वारें विरोध वाळतलें जाल्ल्यान लारांक ती वयर सकला जावंक लागली फांत्याची 3 वरां उतरलेलीं जातीत जेजू उदकाचेर चलोवन तांचे सरशी आयलो उदकाचेर तो चलोवन येतलो तें पळोवन ते इतले गाबरले की ते मेल्ले म्हणून चिंतून ताणें बियान बोब मारली पूण तेच घडये जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो धैर्य घेया हांव तो भिये नाकात तितल्यार पेद्रू जाप दिवन म्हणालो सोम्या तूं सुतो जाल्यार म्हाका उदका वयल्यान तुजे सरशी येवंक फरमाय ये म्हणालो जेजू ताका तवळ पेद्रू दोणी वयलो देंवोवन जेजू सरशी वचोंक उदकाचेर चलोवंक लागलो पूण वारें जोरान वालतलें तें पळोवन तो भियेलो आनी बुडोवंक लागलो तितल्यार सोम्या म्हाका बचाव कर म्हणून ताणें बोब मारली तक्षण जेजून आपलो हात दिवन ताका धरलो आनी म्हळें उण्या बावार्थ्याच्या कित्याक तूं दुबावलोय उपरांत ते दोग दोणीर चडतस वारें रावलें तवळ दोणीर आसलेले जेजूच्या पांयां पडोवन म्हणालें निजाकी देवाचो पूत तूं देवाचे उतर हे बागेवन कुर्सातय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीयो सिद्धांबा म्हणली चित्रदुर्गा जिल्ल्यांतली 110 वर्सांची 110 वर्सांची मालगडी स्त्री गेल्या त्या म्हयन्याच्या म्हणजे जुलयच्या 20 आनी 7 तारखेर तिका कोरोना पॉझिटिव्ह म्हूण रिपोर्ट आयलो त्या उपरांत तिचे लागीं विचारलें तुका आतां कोरोना पिडा लागल्या तुका बेन दिसांगी तिची जाप हांव खंयच्याकी भियेना कालच्या दिसा ती डिस्चार्ज जाली 110 वर्सांची मालगडी स्त्री ह्या पिडेक भियोना आनी ती बरी जाली मोगाचेनो धाकटेर म्हणटात सबार पावटी आमकां पिडा चड जावची आमी भियेल्ल्या वेळार जर धैर्यान आमी पिडे विरोध झुजतांव आमच्या पिडयेतावन सुटका जोडूंक आमकां साध्य जाता आयचें देवाचें उतार आमकां जेजू क्रिस्ताचे फाटलाव जरी जावं नासलें आमी हरयेकल्यांनी धैर्यान जियोंक जेजू क्रिस्ताचेर भरवोसो दवरून जियोंक आपोवणें दिता आयचे पयले वाचप आमी आयकलें राह्यांच्या पयल्या पुस्तकांतलें एलिया प्रवाद्या विशयान थंयसर उल्लेख केला एलिया प्रवादी आपलो जीव वाचोवचे खातीर धांवलो कित्याक असली परिस्थिती ताका आयली कारण इतलेंच इस्रायलाची राणी जेजेबेल तिचे अनीत ताणें खंडन केली तिच्या प्रवाद्यांची फोटो ताणें दाखोवन दिली आनी अशें आसल्या वेळार ही जेजेबेल राणी एलिया प्रवाद्याचो जीव काडूंक सोदता आनी त्या वेळार एलिया प्रवादी धांवता होरेब दोंगराक पावता आनी थंयसर देवाचो अनुभव ताका जाता धैर्यान एकच तो स्विकार करता आनी जैते वोन जाता आयचो किर्तनकार कितें म्हणटा तुजी काकूळट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर किर्तनांतली आयची उतरां आमी आयकलीं जाल्यार जो देव बिरांतीन जियेता देव ताची जतन करता म्हणून किर्तनांत आयची उतरां आसात जेन्ना देवा सांगता आमी जियोंक प्रयत्न करता देव बिरांतीन आमचें जिवीत सारता
ते दळा ह्या संवसारांतले बे पयस करूंक ह्या संवसारांतल्या संगती सांगता जियोंक आमकां साथ जाता म्हणून आयचें किर्तन आमकां सांगता. आयचो वांजल आमी आयकलो थंयसर जेजू आपल्या शिसांक म्हणटा धैर्य घेया भिये नाकात. जेजू पेद्रूक सांगता तूं कित्याक भियलोय. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, बे बे ह्या विशयांत आमी चिंता पाटयलें जाल्यार सदांच जाणांक कांय ना तरी बे आसताच. हें बे थोडे फावटी थोड्या वस्तूंचें या थोडे फावटी थोड्या परिस्थितीचें. फियर ऑफ ऑब्जेक्ट्स ऑर फियर ऑफ सिट्युएशन्स म्हूण आमी म्हणटा. आयच्या वांजलांत जेजूचे शीस थंयसर जेजू उदकाचेर चलोवन येतना तांकां जेजू मेल्ल्या बरें दिसलो आनी तें पळोवन ते भियेले. पळया एक वस्त पळयतना ते भियेले. पेद्रू उदकांत बुडटांगी म्हणलें चिंतून भियेलो. परिस्थितीक तो भियेलो. आमच्या जिवितांत नाना तरांची बे आसा. थोड्यांक जिवोड पळयल्यार बेन दिसता, थोड्यांक हुंदीर पळयल्यार बेन दिसता, थोड्यांक जरलो पळयल्यार बेन दिसता, थोड्यांक पाल पळयल्यार बेन दिसता, थोड्यांक उदक पळयल्यार बेन दिसता, थोड्यांक उजो पळयल्यार बेन दिसता, थोड्यांक वयर विमानार वतना बेन दिसता. अशें नाना तरांचे बे आसा. पूण ह्या बियाक कारण कितें? मनशास्त्री म्हणटात आवयच्या गर्भांत हांव 7 वर्सां म्हणसर कितें एका बाळशाक ह्या भुरग्याक अनुभव जाला, आकांताचो अनुभव जाला, आकांताची स्थिती पळयल्या, आकांताची उतरां आयकल्यान ते दळा एका तराचें बेन तें उरता. पवित्र पुस्तकांत भियेनाकात म्हणलो शब्द 366 फावटी 366 फावटी उल्लेख केल्लो आमी वाचूंक शकता. 365 दिसांत 366 फावटी म्हळ्यार हर एका दिसा देव आमकां सांगता भियेनाकात. बडवो गाब्रिएल मोरयेक इस्बी हाडून आयल्या वेळार कितें म्हणालो? भियेनाका मोरये. तसो बडवो सांजुजे कितें म्हणालो? जुजे तूं भियेनाका. जेजू आपल्या परगट जिणे वेळार आपल्या शिसांक सांगता भियेनाकात. आपल्या पुनर्जीवनपणा मुखार उपरांत तो परत आनी परत तांच्या मुखार तो येता आनी तांकां इतल्यान म्हणटा भियेनाकात. नवे टेस्टमेंटांत आमी पळयता जेजूचे शीस आपोस्तल धैर्यान ते वेतात. तांच्या काळजांत आसले ते बे वेता. पेंतेकोस्ताच्या दिसा तांचेर पवित्र आत्मो देवलो. भियान आसले ते धैर्यान भरतात आनी नवे व्यक्ती ते जातात. उर्बेन जेजूची सुवार्ता ते प्रगट करतात. आमच्या जिवितांत आमी पळया खंयच्या तराचे बे आमकां आसा. आतां बे आसा जाल्यार आमी कितें करी जाय? हाका जवाब आयचे देवाचे उतर रस दिता. आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां मेळची ती जवाब एलिया प्रवादी. देवान ताका दिल्ली ती तालंतां, देवान ताका दिल्ली ती सकत तो घेता आनी ह्या बियां विरोध झुजता. जेजेबेल राणी ताका जिवेशी मारूंक सोदतना तो धांवता. थकता जाल्यारय तो धांवता. आमकां देवान तालंतां दिल्यात, आमकां देवान जाणवाय दिल्या. हें वापार आमी फुडें गेल्या जाल्यार खंडी जावन ह्या संवसारी संगतींतले बेयातावन आमकां पयस रावूंक साध्य जातलें. ह्या दिसांनी आमकां कोरोना पिडेचें बे आनी इतर बे आसूं की पुरो. पूण जर देवान आमकां दिल्ली ती जाणवाय, देवान आमकां दिल्ली ती सकत बऱ्या तरान वापारन आमी जियेल्या जाल्यार कांय भियेचें म्हणून गरज ना. दुसऱ्यान आयचो किर्तनगार आमकां कितें सांगता? देव बिरांतीन कोण चलता ताका देव राखता, सांबाळता. देवाचेर आमचो भावार्थ बरवसो केदाळा तीर आसा. तेदाळ ह्या संवसारी संगतीक आमी भियेचें म्हणून ना. देव बिरांतीन आमी जिये जाय. देवाक आमच्या जिवितांत प्रथम स्थान दी जाय. सुरविल्ल्या पवित्र सभेंत जेजू खातीर जीव दिवंक की पर्यंत ते फाटी सरले ना. कित्याक तांकां बेन नातलें. ते खंयच्याय संगतीक भियेन नातले. देवाचो मोगच तांच्या जिवितांतले ते भद्र हातेर जावन आसले. तिसऱ्यान आमी पळयता आयच्या वांजेलांत जेजू पेद्रूक म्हणटा उण्या भावार्थाच्या कित्याक तूं भियेलोय? पेद्रू प्रयत्न करता आनी बुडता आसतना देवाक उलो मारता. देखून आमच्या जिवितांत आमी प्रयत्न केलें जाल्यार मात्र ह्या बियाच्या सन्निवेशांतावन आमकां भायर येवेत. आमकां देवान दिल्ले ते अवकाश आमी घडचून जर आमी प्रयत्न केलें जाल्यार ह्या बियांतले आमकां भायर येवंक जाता. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो,
आज देवाचे उतार आमकां धैर्यान जियोंक सांगता परिस्थिती कितेंय जावं जेजून सांगली उतरां मात लुकाचो वांजेल 12वो अध्याय कुडीचो जीव काडटल्यांक भियेनाकात तुमी मोलादीक जावन आसा हिंच उतरां आमकां धैर्य दितात देखून सदांच जेजूचेर भावार्थ दवरून जियोवचो आमचो बरवसो जेजूचेर आमी तीर करचो संवसारांत आमकां जियेत आसतना ह्या बियांतले आमी पयस रावचे आमी बियेजय देवाक मात्र जर खंयच्याय कारणाक लागून आमकां भंय आसा त्या बियांतले भायर येवंक आमी प्रयत्न करचें अशें जियेल्या वेळार आमचें क्रिस्ती जिवीत अर्थाभरीत आनी फळाभरीत जाता तसलें जिवीत जियोवच्याक गरज आसा ती करपा ह्या पवित्र येवकारिस्ता वेळार तसो जेजू आमकां हर एकल्याक दिवन दी म्हणून मागया उबी रावया सत मानता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सोम्याक जो पवित्र आत्म्याक संभवलो अंकवा मरयेत हांव जल्मलो पोंस पिलाता काळतणीक सोंसले ताका गुस्सा जोडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो परतून तो जिवंत जालो सर्गा सोडलो स पदवेदार देव बापाच्या उजव्या बसला थंय थांबचे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक तो येतलो सतमंता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बक्षांनी कुडीचें जिवन पावन सस्ताचें जिवीत आमेन आमची मागणी सर्गी बापाच्या पांयां तळा दवरया आमची जबाब बापा आमचे मागणें आयक बापा आमचे मागणे आयक सर्गींच्या बापा मागता आमी पवित्र सभेचो श्रेश्ठ वडील जावन आसल्या बापा फ्रांसिसा पासत सर गवळी बापा पासत सर धार्मीक मुखेल्या पासत तांचे ताबेन दिल्ल्या हिंडाक धैर्यान तांणी मुखारसून व्हरूंक गरज आसा ती खुरपा धैर्य तांकां लाभय म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक बापा आमी मागता आमच्या सर राजकार बऱ्यां पासत तांकां दिल्लें तें मिसांव तांणी धैर्यान करच्याक खंयच्याय स्वार्थाक बियाक वळख जायनाशें बगार निस्वार्थपणान तांणी लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर वावरूंक तांच्या मोतीक उजवाड दी म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक बापा आमी मागता आमच्या फिरगस कुटुंबा पासत गांवांत तशें पर गांवांत आसल्या हर एकल्याक तूं राख आनी सांबाळ बरी भलायकी दिवन तांची जतन कर तांच्या दिसपरत्या जिविताक गरज आसा ती करपा लाभय म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक बापा आमी मागता आमच्या कुटुंबांतल्या भुरग्यां पासत तांकां तुज्या मोगान तूं आरावन दर बरें शिकोवंक गरज आसा ती जाणवाय तांकां तूं दी बऱ्या शेगुणांनी तांकां वाडय आमच्या तरणाट्यांक सर वायटांतले निवार बऱ्या फुडाराक तांकां तूं पावय बरें काम बरी सैरीक तांकां लाभाशे कर दिसपरत्यो वावर करतल्यांक तांचो वावर बऱ्या तरान करूंक आदार दी तांच्या वावरा बरो प्रतिफळ दी आमच्या कृषीचेर आमच्या जानवरांचेर तुजें बेसांव घाल आमकां जाय परतो पावस दी पावसा वेळा गडगड्या जगल्यानंतले निवार आमच्या मालगड्यांक बरी भलायकी दी तांची साखरी करतल्यांक बरें मोन दी म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक बापा आमी मागता ह्या कोरोना पिडे द्वारे कस्तोंच्या हर एकल्या पासत ह्या पिडे वेळार तांणी भियेनाशें बगार धैर्यान ही पिडा स्विकार कर ह्या पिडेचे जैते वोन जावंक तांकां आदार दी ह्या पिडे विरोध सुचतल्या हर एकल्याकय तुज्या धैर्यान बर तशेंच ह्या पिडेक बेगीनच वखात लाभाशें कर म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक बापा आमी मागता आमचे कडेन मागणें विचारल्या हर एकल्या पासत सबारांनी विविध गरजां पासत तांचें मागणें विचारलां बापा प्रत्येक जावन विशेष पिडेन कस्तोंच्या आमच्या फिरगस कुटुंबांतल्या भावा भयणी पासत आमी मागता तांकां तुजी खोशी वय जाल्यार बरी भलायकी दी तांची पिडा सोसूंक करपा दी तशेंच विविध गरजां खातीर मागणें विचारल्या हर एकल्या पासत मागता बापा आमचें मागणें तूं आयक आमच्या भावा भयणीचें गरज तूं पंथा पावय तांकां कश्टांतलें सुटका दी म्हूण मागता हांव बापा आमचे मागणे आयक ही मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन बापा हाडून आयलो तुज्या पांया जावच्या काशीव आमची काळजां मेळ्ळी दे मागता तुजे लागीं पातकी निर्भागी दे मागता तुजे
दिसाळ भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें पवित्र बलिदान सर पदवेदार देव बापा मानतात असलें जावच्याक मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेक आमच्या नेके पयसुबेच्या देवाक सरस्पोत मानून घे. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमी तुका बेटोवची देणी तुजे काकुळतीन तुनसो आमच्या हातान घालताय. तुजे पदवेन ती बदलताय आनी आमच्या सोडून संस्कार करून आमकां दिताय. तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली देणी तूं मानून घे. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेश्वराकय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. आमी करू फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सवकाळी आनी सवतय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवारी मोरयेतावन जल्म घेतलो. खुर्साचें मरण सोसून सासनाच्या मोरणांतली आमकां सोडयली आनी मोरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासनाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सोर दळबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्वर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. पूण सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. पूण सर्गीन तुका जय जय. पूण सर्गीन तुका जय जय. बापा, करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपलेच कुशीन कस मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. ते स्परीच्या वाजतच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगात. पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारावतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawarta so good purgatoria. तुझ्या कोशानी पुनर्जीवन कोणावरवी तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया. संवसाराच्या सोडवंदारा आमची बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडूनची काल सुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगा सेवतल्या मासू मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवोन बापा, पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यासकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय.
पुनः जिवंतपणाचो बरोवसो दवरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणींची काकूत कर तांकां आनी तुजी इस्तगतीन मेलेल्या सुमेस्तांक तुजें परसळीत मुखामळ पळोवचें भाग फावो कर आम्हा सुमेसांची दया कर म्हूण आमी मागतां अंकवार मरे देवाचे माये संगती भाग्यवंत सुजेती सोपती भाग्यवंत दमदुता आनी सुमेस भक्तां बराबर सासाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा बगोवंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन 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 जेजून आमकां मागूंक शिकयलां ते मागणे व्हडा भावार्थान सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकल्यां बक्षितां तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतले विघ्नांतले नालिसायांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय समाधान बरी भलायकी आमकां दी सगळींची भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोवशानत रयतले आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाटाय सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण हांगा सरासर असल्या आमच्या सुमेसांच्या भावार्थाचे तुजी दीस घाल तुज्या मोगान तुजी शांतीन तुज्या एकवटांत आमकां सांबाळ तुजी येताय आनी रासभो चलयताय ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो मोगाचो गुर्तू जावन एकामेकाक शांती पाठोवया देवाची शिळी तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर देवाची शिळी तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर देवाची शिळी तू संसाराचे पाप काढताय आमकां शांती दे पळया जेजू देवाची ही शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपोवणे मेळिल्ली आमी हर एकलो सुभागी सुम्या थंय म्हजे भितर येवचें म्हाका कळना जेवतण्यास म्हाका भलायकी मेळटली जीविता को
म्हज्या जिवीत असो कुंवर जावन अशा सर्गा संवसाराच्या राया ही भोव पवित्र घडी तुवें म्हाका दिल्ल्या खातीर ह्या भोव पवित्र घडये म्हज्या काळजांत पवित्र येवकारिस्ता मुखांत कोरोसो हजर जाल्ल्या खातीर तुज्या मुखार हांव सरपडटां तुका आराधन करता. कितलो स्वादीक अनुभव सोम्या तुजो म्हज्या काळजांत भोगसो. सर्गा संवसाराचो राय तूं ह्या म्हज्या दुर्बळ्या किरकोळ काळजांत ह्या पवित्र घडये बिडार करताय. तुका येवकारिस्ता मुखांत्र सेवंक तुवें म्हाका फावो केल्ल्या खातीर अर्गां दिता. तुका येवकारिस्ता मुखांत्र सेवंक असाध्य जाल्ल्या घरांनी आशा हर एकल्याच्या काळजांत तुजो अनुभव दी. आत्मीक अनुभव तांकां तूं लाभय. भोव मोगळा जेजू 4 दिसांच्या ह्या संवसारांत संवसारी संगतींक संवसारी परिस्थितीक भियेनासतना फकत तुज्या मोगान आमी जियोवच्याक तूं आमकां हर एका घडये राखताय सांबाळताय आमकां बरेंच लाभयताय म्हणलें फातयेवन जियोवंक आमकां शिकय. जिविताच्या हर एका घडये आमची दिश्ट तुजेर कंसोवन तुवें दिवचें तें ल्हान ल्हान कुरीस मोगान वावोवंक जाय अशें तें धैर्य जाय अशें तें बोळ आमकां तूं फावो कर सोम्या. आमी जल्मल्ल्या घडये तावन ह्या घडये म्हणसर तुवें आमकां सबार तराच्या अनवरांतलें पिडेशिड्यांतलें नालिसायांतलें निवारल्या खातीर आमच्या मोगाच्यांचेर तुवें वतुरल्या हजारांच्या हजार आशिर्वादां खातीर तुका जावं अर्गां तुका जावं महिमा तुका जावं स्तुती सदां सर्वदा. प्रार्थुया. मोगाळ बापा तुवें संस्कारलेलो क्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं आमकां तारण मेळ्ळो आनी तुज्या सताच्या उजवाडांत आमी तिरायेन जियो या आमी मागतां क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्पोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. भावार्थांक सोडो उजवाडांक सोपाको वैरान आमी बरोवन परगट्या क्रिस्ताक शांती पासून वावरून नीती पासून झुजून संतोष सगळ्यांक हाडून जाव्या साच मोगा. जेजू तूं आमचो आदार मोगान तूं आमकां सांबाळ. कृपेचर आमी आसो जेजू तूं आमचो आदार मोगान तूं आमकां सांबाळ. कृपेचर आमी आसो जेशे कर सदांकां. मोगाळ पुत्रा सोवे अंगवार मुर्याशी भगवंत करसा भगवंत करसा जिकर वेणीवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे